बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीर आमेन. जरम्या प्रवाद्या पुस्तकान 30:5 ओळी. सर्वेस परशे म्हणटा अखांतची एक बोबाट आम्ही ऐकाली. बोबाट विरांतीची न्हय, शांतीची. आज 7वे उतार जावन आसा कुर्सा वयले. बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातान उपसून दिता. आज निमाण्या वेळार जेजू म्हणटा की बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातान उपसून दिता. मनशा रुपार आयिल्लो जेजू मनीस मोर्चा तसे ताचो आत्मो बापाच्या हातान समर्पण दिता. एक घडीभर ह्या सकाळीच्या वेळार त्या कुर्साक पळोवन आमचे हात जोडया. आमच्या आपातका खातीर कुर्सार प्राण केल्लो जेजू उमकाळून आसा. त्या कुर्साच्या दिश्ट आमी कांसोवया आनी म्हणया, मुझे देवा म्हाका बचाव कर. मुझे देवा सगळ्या पातका सांकळींतलो म्हाका सोडय. मुझे देवा म्हजी काकूत कर. एक घडीभर त्या कुर्साचेर आमी मौनपणे दिश्ट कांसोवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या आराधनान समकास आमी समर्पण दिवया. हे 7वे उतार आज नियाळत आसतना आमच्या पातका खातीर जेजू मरण पावलो. आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतलें. आज ताच्या मरणाद्वारे आमी आज जिवन आसा. ताच्या मरणाद्वारे आज आमकां बाचबी लाभला. ताच्या मरणाद्वारे आमकां सडवण लाभला. आज ह्या 7व्या कुर्सा वयल्या उतरांत आमचे जिबीत परिवर्तन करया. थोड्या फावटी म्हज्या मोगाचेनू जायती विशय आमच्या भितर तशेंच उरला. जावं फुडो नाबोगसाणें, राग, वायट संवयो आमी 40 दीस म्हज्या आराधनांत वेते आसा. थोडी संवयो आमी भायर गेले नासतना, आमचें मन बदला नासतना, परिवर्तन जायनासतना आमी मागून आसा. आमकां तें मेळोंक ना. लास्ट विकांत एका व्यक्तीन म्हाका सांगलें, ब्रदर, हांव जायत्या दिसांत जायते युट्यूबार मागणें आयकून आसा आनी मागणें करनासा आनी आराधना भाग घेवन आसा. कित्याक देव म्हजे मागणें आयकना. देव कित्याक आमी विचारलें दिना. आमी उलोवन मुखार वेता आसतना एक घडीत त्या व्यक्तीच्या जिबितान कळीत जालें आनी तो म्हणा लागलो, ही एक संवय जायत्या वर्सांतल्यान म्हजे भितर काम करनासा. ही संवय म्हाका सोडूंक जाय. जेन्ना म्हज्या ह्या वायट संवय, देवसराच्या पासांतली संवय, देवसराच्या बुलोवणेची संवय ही सोडिनय देव तुज्या जिबितांत काम करूंक जायना. जायते फावटी म्हज्या मोगाचेनू आमी आमच्या काळजाचें दार बंद करून दवरता आनी सिर्फ आमी तोंडान मात्र मागणें करनासा. ह्या आराधनांत आमकां कितें तरी मेळोवंक जाय. ह्या आराधनांत आमी दैवीक सकत अनुभव करूंक जाय. ह्या आराधनांत जेजूक वळखूंक जाय. ह्या आराधनांत जेजू लागीं संपर्क दवरूंक जाय. ह्या आराधनांत जेजू लागीं भासाभास करूंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनू आयचे 11 कुर्साचे मागणें आसता आसतना, शब्द आसता आसतना आमी नियाळ करुया. आज आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिबीत परिवर्तन करया. आमी एक नवी जिबीत मागया. आमचे हात आमी जोडया, दिमी घालया, आमचे दोळे धांपया. एक घडीभर आमकां सुमेच्या समर्पीत करून ह्या वेळार मागया. खुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक रावलाय पवित्र उतारांत. खुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक रावलाय पवित्र उतारांत. खरो देव तूं आसाय. तूं खरो देव हजर आसाय. ह्या उंड्याच्या रुपांत तूं खरो देव हजर आसाय. सगळ्या संसारांत नांव आसा. खरो देव तूं आसाय. वयर आया
पुण्यारूपार हांव तुजेर सत मानता तुजो तुका दिता नमन करता सगळ्या संसाराक तुका आराधन करता तुका होगसता जेजू तुझ्या देवा आज म्हाका बदल जेजू आज म्हजें मन बदली जेजू म्हजें काळीज बदली म्हजी जिवी बदली जेजू त्या क्रुसाच्या मरणाद्वारे म्हाकाच तूं बदली जेजू आयच्या दिसा देवा तुका नमस्कार आमकां मेळोवंक आयलाय काही घडीभर आमचे हात आमी उक्ते दवरया त्या उड्याच्या रुपार आसल्या जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी कांसवया ताचे भोवभाग्यवंत अमोलीक रगत म्हज्या आत्म्याचेर चिन्नाचेर कुडीच्या सर विश्वाचेर आज मागून घेवया ताचे भोवभाग्यवंत अमोलीक रगत आमच्या कुटुंबाच्या सन्याचेर मागून घेवया ते पवित्र रगत जावन आसा त्या रक्ता मुखार देवसार जावं दी पातकाची सांकळ जावं दी काळोखाची सकत जावं दी रावंक साध्य ना आमचे वर्सान वर्साचे भिरांत भे आसा जावं फुरो खावचिणी आसा जावं फुरो आमी अस्कत काय सांपडला जावं फुरो हाताखाली काम ते जायना जावं फुरो आमी कोणाच्या हाताखाल काम करता थंय कामाक वताना भे दिसता जावं फुरो आमी खावचेवन आसा जावं फुरो आज ते जेजूला मागया सोम्या तुझे कालवारीचे भाग्यवंत भोव अमोलीक रगत आज मुचेर आणि वेच्या कामाच्या त्या सुवातेचेर शिवराय सोम्या तुझ्या रक्तान म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सना निताळ कर जेजू ह्या सगळ्या अस्कत काय आमकां सोडायचे जेजू ह्या बनपास आमकां सोडायचे जेजू चड एकले मागया म्हज्या मुखाच्या देवा सकाळच्या मागया त्या रक्ता सकत आसा त्या रक्ता पुतली आसा त्या रक्ता मुखार पिडा रावंक सकना देवसाराचे सकत रावंक सकना पातकाची सोयो पातकाची सांपळ आमच्या भितर वर्सां वर्सां इश्यू रावंक सकना ह्या आयच्या दिसा सगळें सगळं तुटून सुनी म्हणून आमी मागया हालेलुया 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 श्रमांतर मारियला हालेलुया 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 आराधना तुका हालेलुया जेजूच्या भोवमदीं रगत आमचे वळोन देवा हालेलुया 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 आमकां जैत लपत्या आसायच्या सकाळीच्या वेळा आमकां जैत मेळटा आसा ह्या वेळा रगत आमचेर वळोन येता आसा ह्या वेळा देवून येता आसा रक्तान आमकां सुटका खंयच्या कुडीच्या विश्वान पिडा आसा त्या स्वदेशाचें रगत गुला मारा ह्या वेळा श्रभांतर मारियला रामा शांतारा मारियला हेच कीर्तनाची उतरां आमी ह्या सकाळीच्या वेळा आमच्या तोंडांतल्यान उसार ह्या सांगाता कीर्तन 23 बरो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशय घेवन तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाट्यान चलयता काळक्या फालक्यांत हांव चलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सगळें आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा एक टेस्टिमनी आसा पण जेसिंता तुज्या घोवाक बरें नातलें आनी ते दुवेक सैरिकेचे प्रॉब्लेम आसता ते दोनी प्रॉब्लेम ताजे तो जेजू पयस करता ती जेजूक अर्घा दिवन आसा आयकया प्रेज द लॉर्ड हांव जेसिंता म्हज्या घरा म्हजो यजमानांनी हांव रावता म्हजीं भुरगीं परगांवांत आसात सुबार तेम तावन म्हज्या मतीक समाधान नातलें आमच्या घरान समाधान नातलें म्हज्या दादल्याक थोडे वायट संवय आशिल्ल्यो हांव जेजू कडेन मस्त तेमतावन ताज्या खातीर मागतलें प्रत्येक जावन 9 दिसांच्या आराधना वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन करून म्हज्या खातीर म्हज्या दादल्या खातीर मागोवंक सांगलें मस्त डिप्रेशनाक गेल्ल्या पर्यंत करतलो घरांत एकदम प्रॉब्लेम करतलो म्हाका ताजे सांगाता रावूंक ही भिरांत दिसताली ताजे भलायकी तितली बरी नातली पूण केदळा हांवें जेजू कडेन मागलें आनी सदांच
हे 12 मिनिटाचो व्हिडिओ आनी 9 दिसांचें आराधना हांवें आराधनांत भाग घेतलें. तेदळा सोम्या जेजून म्हज्या ददल्याक आपूण ताका बरो केलो आनी देवाच्या दयेन तो बऱ्या तरान म्हज्या सांगाता जियेता. आमी दोगांय बऱ्यान आसा. इतलो व्हड उपकार केल्ल्या म्हज्या सुम्या जेजूक, म्हज्या काकुळतीच्या सुम्याक काळजान थावन अर्गां दिता. तशेंच सबार उपकार ताणें म्हज्या जिणयेंत ह्या दिसांनी केले. ह्या सगळ्या उपकारां खातीर ताका अर्गां दिता. प्रत्येक जावन म्हज्या भुरग्याक एक बरी सैरीक पावस जावंक हांव मागतलें. देवान तेंय म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका आदार दिलो. उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक आमच्या खातीर मागल्या सुमेस्तांक काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळप तुका सुम्या जेजू. प्रायज द लॉर्ड. आमच्या मध्ये आसा फादर हेनरी डिसोजा SVD. आमी हे जमतीक तांकां स्वागत करया आनी प्रत्येक तरान तांच्या खातीर मागया. आमी कित्याक म्हणल्यार केदारारी आपयल्या आमकां ना म्हणिनासतना आमच्या मध्ये येवन आपल्या मायभाशेन बऱ्या रिती अर्थाभरीत प्रसंग दिवन आमकां चड आनी चड समेला घेवन ते पावून आसात. तांच्या मिसांव कामाक तांच्या युट्यूबार इंग्लिशान व्हिडिओ आसा, हांव तुमकां शेअर करता, पळया आनी तशेंच मागा तांच्या मिसांव कामा खातीर. वय मोगाचेनो, आज सकाळीं ह्या जेजू मुखार आयिल्लो आमचो उद्देश जावन आसा आमचें जिवन जेजूक समर्पूंक. जशें जेजून ताचें जिवन ताच्या बापाक समर्पिलें, आमी आमचें जिवन आमच्या मोगाळा जेजूक, कित्याक तो जावन आमचो सोडूनदार, ताका आमचें जिवन समर्पूंक आमी आयल्या. आनी जेन्ना आमी आमचें जिवन ताका समर्पिता, तो आमचें जिवन नंदन करता, आमचें जिवन आशिर्वादान तो भरता. आनी त्या आशेन, त्या अत्रेगान आज सकाळीं आमी जेजू मुखार हजर आसा. सकड आमचें काम पयस दवरून पयलें आमच्या जेजूचें भजन करूंक, ताका आराधना करूंक, ताची महिमा गावंक आमी हांगासर आयल्या. मोगाचेनो, आज मोगाचेनो जेजू आमकां ताचें अख्रेचें उतार, कुर्सार तावन ताणें मरच्या पयलें उसारलें अख्रेचें उतार आयकोंक ताणें आमकां फावो केला आनी आपयलां. आनी ह्या उतराचेर नियाळ करूंक आमी आज हांगासर हजर आसा. जेजूचें 7वें उतार ताच्या तोंडांत तावन आयिल्लें आमोलीक उतार. ताणें मरच्या पयलें, ताचें जिवन ताच्या बापाक समर्पणच्या पयलें सांगलें जावन आसा, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. आयका परतून, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो हांव ओपून दिता. सा लुकाचो वांजेल 20:3 अध्याय 40-6 वळ. जेजू म्हणटा, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. मोगाचें न्हू, केन्ना आमच्या मोगाची मनशां, मोगाचो मनीस मरणाच्या तणीर आसा गे, आमी सगळीं मोगाची मनशां ताच्या कटल्या बगार या ताच्या बेड्डा भोंवती आजार जाता आयकोंक. तो कितें सांगता, ती कितें उसारता, तो कितें करता, ती कितें करता गे म्हणून आयकोंक पळोवंक आमी आजार जाता. आनी ताच्या तोंडांतून कितें येता गे म्हणून राखून रावता. थोडे पटी आमी दुसऱ्यांक विचारता, जर तर आमी थंयसर नातलीं जाल्यार मायन कितें म्हळें, बाबान कितें सांगलें, बाबान कितें म्हळें, भयणीन कितें सांगलें म्हणून आमी दुसऱ्यां लागीं विचारता. सगळ्यांच्या तांच्या तोंडांत तावन अख्रेची येवची उतरां, आमोलीक उतरां, मोलादीक उतरां आमी जाणाव. पूण मोगाचेनो, सगळ्यांच्या तोंडांत तावन सगळें आमकां आयकोंक मेळना. थोडे पटी कितें एकलो मनीस एक पवटीन दोळे उक्ते करता, एक स्मायल दिता आनी
थंयसर ताचें जिवन आखेर जाता. थोडे फावटी आमी आयकलां जावंक पुरो एकलो मरणाच्या थंडीर आसतना लास्ट घडये म्हणटा हे माय, आनी मागीर ताच्या उपरांत तसो स्वास सोडटा. 2 वर्सां पयलीं मोगाचे न्हू तुमकां उडास आसूंक पुरो आमच्या मंगळुरांत कोडयाळांत एक 2 कुणयो जाल्ल्यो. एका शेजाऱ्यान त्या गोबायलांक शेजारच्या गोबायलांक दोगांकी पिक्कासांत कितें मारून तांची खुणी केल्ली आनी तांकां 2 भुरगीं आसलीं, 2 तरणाटीं भुरगीं आसलीं. आनी ती आवय लास्ट घडी तसो स्वास सोडचे पयलीं म्हणटा म्हज्या भुरग्यांक सांबाळा, म्हज्या भुरग्यांक सांबाळा म्हणून सांगून ती तिचो प्राण सोडटा. तिचें लास्ट उतार तिच्या भुरग्यांचो हुस्को तिका. सगळ्यांच्या तोंडांत जावन मोगाचें न्हू बरीं उतरां लास्ट घडये येनात. थोड्यांक लास्ट म्हणसर आखरे म्हणसर मरता म्हणसर देवाचेर राग, हेरांचेर राग आनी देखून रागान तो स्वास सोडतात. आनी थोडीं मोरच्या वेळार सैर भयर जातात. ती कितें करतात ती म्हणलें ती नैनान बिरमोत एका लेखान, कित्याक ती सैर भर जाल्यांत. पूण मोगाचें उडास दवरा, जेजू तसो प्राण सोडतना, जेजू तसो जेजूच्या अकरेच्या घडये म्हणसर तो मोतींत सरको आसलो, तो ताच्या काळजांत आनी ताच्या आत्म्यांत तो सरको आसलो. आनी देखून मोगाचें न्हू ताच्या लास्ट घडये जेजू एक अपुरबायेचें मागणें म्हणटा. हें मागणें जर तर तुमी किर्तनाच्या पुस्तकांत वाचलें जाल्यार 30 किर्तन 5वी ओळ थंयसर हें मागणें तुमकां आयकूंक मेळटा. बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. जेजूच्या तोंडांत तोंडांत जावन अपुरबायेचें मागणें येता लास्ट घडये. सगळ्यांच्या तोंडांत जावन तशें येना. ताका एक भाग आसूंक जाय. हांवें चिंतचें मोगाचें न्हू ह्या कोविडाची पिडा सुरू जाल्या उपरांत सुरवेर कितलींशीं जाणां मरून गेलीं, कितलेच जाणांक तें भाग मेळोंक ना एका मिसाचें, कितलेच जाणांक हें मागणें मेळोंक ना, कितलेच जाणांक भोंवतणी तांची कोणीय एक मनीस नासतना मेलीं तीं. थोड्यांक कोणेंक असल्या दुसऱ्या सोशल वर्करांनी व्हरून उलपायलें, थोड्यांक तांणी मातयेन घालें. कितलेच जाणांक तें बरें मरण तांकां फावो जावं ना. तांची सूख न्ही, पूण जाल्यार ही स्थिती आमची तसली. ताका एक भाग मेळोंक ना तांकां तें भाग तसलें मोगाचें न्हू. आतां जेजू म्हणटा, जेजू ताच्या अकरेच्या घडये मोगाचें न्हू ताच्या बापाक उलो मारता. बापा तुज्या हातान म्हजो आत्मो हांव ओपून दिता. बापाक उलो मारता. कित्याक सुरवेर थावन आखेर पर्यंत जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो ताच्या बापाची खुशी करूंक. देखून सांजुवांच्या वांजेलांत 4थ्या अध्यायांत 30 वळेंत जेजू म्हणटा म्हजें कान आनी म्हजें पिवणें जावन आसा म्हज्या बापाची खुशी करची. माय फूड इज टू डू द विल ऑफ माय फादर. कित्याक जेजू आयिल्लो फकत ताच्या बापाची खुशी करूंक आनी ताणें आखेर पर्यंत ताच्या बापाची खुशी केली. आनी देखून लास्ट घडये ताचे निमाणे घडये तो म्हणटा बापा तुवें दिल्लें मीस हांवें आखेर केलें, आतां सक्कडी जालें बापा, हांव तुका परतून म्हज्या लास्ट घडये म्हज्या जिबेर जावन म्हज्या ओंठार जावन तुजें नांव उसारन बापा म्हजो आत्मो तुज्या अधीन करता हांव. कित्याक तूं म्हाका मोगासो, तूं म्हज्या मोगासो बाप, तुवें म्हजो इतलो मोग केलाय की अखेर पर्यंत हांव जाणा बापा आतां तूं म्हाका दिसनाय, पूण हांव जाणा बापा तूं म्हज्या भोंवतणी आसाय. हांव जाणा बापा तूं वयर तर पळयताय हांव कसलें मरना मरता म्हणून. हांव जाणा बापा तूं म्हाका सोडनाय म्हणून. देखून बापा लास्ट घडये हांव तुका उलो मारता. उडास तोरा मोगाचें न्हू जेजूच्या तोंडार तावन आयिल्लें पयलेंचें उतार खंयचें बाप. जर तर तुमी सान लुकाच्या वांजेलांत वाचलें जाल्यार 2 अध्याय 9 वळेंत जेजू भायर पडिल्ल्या वेळार ताच्या जुजेक आनी मरयेक म्हणटा तुमी नेनात की हांवें म्हज्या बापाची खुशी करची म्हणून म्हज्या बापाची खुशी. आनी हाच्या अकरेच्या घडये जेजूच्या तोंडार जावन येवची ओंठार जावन येवची उतरां खंयची बापा. बाप कित्याक बाप ताका मोग आसो. तो आखेर पर्यंत बापाची खुशी करता
आनी बापाक तो लबधून रावता. म्हाका अशें उडास दवरा. जेजू म्हणटा म्हजो आत्मो बापा हांव तुका ओपून दितां, तुका समर्पण दितां. उडास दवरा. जेजूची कूड, जेजूच्या कुडीचे वयर ताका हक्क नातले आतां. कित्याक जुदेव ताच्या कुडीचेर सबार तरांची अत्याचार करन, ताका मारन, ताका गायवन, ताका लोटून, ताका जरबजांनी मारन ताची सगळी कूड जुदेवांनी तांच्या अधीन केल्या. जेजूक ताच्या कुडीचेर आतां अधिकार ना. पूण जेजू म्हणटा म्हजो आत्मो मात्र तुमी कांय करूंक जायना. म्हजो आत्मो बापाक दिता हांव. म्हजो आत्मो हांव बापाक समर्पण दितां. म्हजो आत्मो हांव बापाक ओपून दितां. तुमकां हांव सोडचो ना. तो म्हजी कूड हांव जाणा. हांव मेल्या नंतर म्हजी कूड फोंडाक येताली. पूण म्हजो आत्मो म्हज्या बापाशी फाटीं वेतालो. आनी देखून तो म्हणटा बापा तुका म्हजो आत्मो हांव ओपून दितां. म्हजें जिवन अखेर पर्यंत तुका येदोळ म्हणसर तुका समर्पीत केल्लें तें जिवन आतां अखेरेचे घडये परतून हांव तुका समर्पण दितां बापा. मोगाचें न्हू कुर्सार थावन त्या लास्ट ताचें उतराद्वारे हे लास्ट घडये आमकां जेजू आमकां 3 संगती शिकयता. 3 संगती शिकयता. 3 लिसांवां आमकां दिता. ह्या उतरांद्वारे बापा तुज्या हातान म्हजो आत्मो ओपून दिता म्हूण सांगून आमकां 3 लिसांवां तो शिकयता. पयलें लिसांव जावन आसा आमी सर्वांनी आखेर पर्यंत आमच्या बापाची कुशी करचे, बापाचें मिसांव करचे, बापाची कुशी करचे म्हणून तें जावन आसा पयलें लिसांव. फकत आमच्या बापाची कुशी करीचे म्हणून तें पयलें लिसांव. दुसरें लिसांव जेजू आमकां म्हणटा आमी आमचें जिवन देवाक समर्पी जाय. दुसऱ्या कोणाकय न्ही, संवसाराक न्ही, वायट वस्तू करूंक न्ही. फकत आमी आमचें जिवन देवाक समर्पी जाय. आमचें जिवन देवाक समर्पूचें म्हळ्यार देवाच्या उतरा प्रकार जियोवचें, देवाच्या दिल्ल्या त्या कायद्या प्रकार जियोवचें आनी देवान दिल्ल्या त्या जेजूच्या उतरा प्रकार आमी चलचें. अशें आमी आमचें जिवन देवाक समर्पण दिवचें. आनी मोगाचें न्हू तिसरें लिसांव जेजू आमकां शिकयता की आमी सर्वांनी बरें मोरण जियोवंक शिकाजे. बरें जिवन जिवचें मात्र न्ही, बरें मोरण आमी मोर जाय. बरें मोर मरचें कशें? जर तर आमी बरें जिवन जियेल्यार आमी मरतनाय बरें मोरण मरता. कशें? आमी मरतना लोक रडटा की म्हणटा की ओ बरो मनीस, ती बरी स्त्री, तो बरो दादलो, तो बरो मनीस, कितलोसो बरो मनीस आमचे मदें आसलो तो बरो. आनी देखून त्या आमच्या मरणाच्या वेळार सबार लोक आमच्या मरणाक येता. कित्याक आमी आमचें हें संवसारी जिवन तांकां पसंद जालां. जर तर तूं कुसड्डो मनीस जाल्यार, तूं कुसडी मनीस जाल्यार थोडीं मनशां मात्र हजर आसतात आमच्या मरणाक. गेल्लो बरो जालो म्हणटात. पूण जेजू आमकां शिकयता बरें जिवन जियोवंक आनी बरें मरण मरोवंक. आनी देखून हें सुरवेर थावनूच आमी पळयचें, चिंतून पळयचें आमी कशें बरें जिवन जियोवचें आनी कशें आमी बरें मरण मरचें गे म्हणून. जेजू भशेन आमचें जिवन देवाक समर्पण दिवचें सुरवेर थावन आखेर पर्यंत. देखून मोगाचें न्हू आज आमी हांगा या, जेजू आमच्या मुखार आसा आनी ताचे लागीं आमी ताची कुमोक आमी मागया, ताची मदत आमी मागया. कशें आमी आमचें जिवन बऱ्या तरान मांडून हाडचें, ताच्या उतरा प्रकार चलचें आनी अशें आमच्या बापाची कुशी करून, आमच्या जेजूची कुशी करून, आमकां दिल्ल्या 10 उपादेशां प्रकार चलोवन सदांच आमी आमचें जिवन हें बरें मरण मरोवंक आयतें जावचें, तयार जावचें. आमी उडास दवरा, आमी अरेपोटी आमी नमन बरी म्हणटाना कितें म्हणटा आमी आमच्या मरणाच्या वेळी आमकां फाव म्हण. देखून आमी सगळीं सांगता म्हणया नमान मरये खुरपेन बरले समी तुजे सांगता आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. संता मरये देवाचे माये आम पप्यां खातीर विनाती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. मोगाळ जेजू, तुवें तुज्या बापाचें मिसांव काबार कर. तुजें मिसांव समतस तुजें सगळें जिवन प्रत्येक जाण तुजो आत्मो तुज्या बापाक तुवें भेटोवन दिलय. आनी तुज्या बापाक वरती खुशी जाली की तूं आखेर पर्यंत जेजू ताच्या कुशे प्रकार तूं चल्लोय, ताचें मिसांव तुवें केलें. आनी तुकाय खुशी भोगली जेजू त्या घडये की तुवें तुजो आत्मो तुज्या बापाक ओपून दिलोय, समर्पण दिलें. मोगळ्या जेजू, आमी आशेतां ह्या संवसारांत की आमी तुज्या कायद्यां प्रकार, तुज्या उतरा प्रकार आमचें जिवन सरूंक आमी आशेतां. तुजें बरी जावंक आमी अपेक्षितां. तुजें बरी मरण मरोंक आमी आशेतां की अखेर पर्यंत आमी बापाची कुशी करून बऱ्या तरेन आमचें जिवन ह्या संवसारी पयन काबार करूंक आमकां जाय तुजे ताकीर. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, अडोर यू जीसस, ब्लेस यू जीसस, ग्लोरिफाय यू जीसस. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस. मोगाचें न्हू, आतां थोडें ताचें देवाचें उतार आमी आयकलें. ताच्या तोंडांतून आयलीं अखरेचीं उतरां आमी आयकलीं. आनी जेजून कशें ताचें जिवन समर्पीत केलें बापाक म्हणून तें आयकलें. आमकांय तेंच जाय. देखून आमी मागता की आमचें जिवन ह्या संवसारी जिवन बरें जाय जें म्हणून तुमी आशेतात. देखून ही सर्व तेसावां तुमी बरोवन धाडल्यांत, तुमी ती तेसावां अर्पीत केल्यांत हांगासर आमच्या मोगाळ जेजूक. हांगासर ह्या साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूक तुमी ही तेसावां भेटयल्यांत. तुमची ही जावन आसा तुमची मागणी, ही जावन आसा तुमचे काळजाचे अत्रेक, ही जावन आसा तुमची तेसावां तुमची आनी तुमच्या कुटुंबाची, तुमच्या मोगाच्यांची सकट तुमचें बरें जाय जें म्हण तुमी अपेक्षितात. देखून तुमचे नांवे आज ह्या सकाळी हांव ही सर्व तेसावां आमच्या मोगाळ जेजू तुका हांव समर्पितां. जशें तुवें तुजें जिवन बापाक समर्पण दिलें, ही सर्व तेसावां जेजू म्हज्या भाव भयणीच्या नांवान हांव तुका समर्पण दितां. हाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल, हाचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी जें कितें तांकां निजायकी पावो गे जेजू तें फावो कर. हांव मागतां जेजू हें तुज्या नांवें. आमेन. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, अडोर यू जीसस, ग्लोरिफाय युअर नेम जीसस. आमेन. म्हज्या मोगाचें येवकरेस्त आसल्या समेचेर आमची पूर्ण दिश्ट आमी कांसवया. पाद्रापानी दोळस मागला जाल्यार परत हे पुली सुमेची काकूत माग्या आनी माग्या ह्या वेळार सुम्या म्हजे गायला म्हजे भितर लिपल्ली थोडी संवय आसा. जेजू कुर्सा तुज्या कुर्सा मरणाद्वारी ही संवय म्हजेतून भायर काड. म्हाका सोडयचें म्हाका नितळ जावंक मौन आसा, आशा आसा जेजू. म्हाका तुजो करून घे म्हणून त्या येवकरेस्तांत जेजू पळोवन आमी ह्या वेळार मागया म्हणया. Bogor sumia patka moji Bogor sumia patka moji kakul moji keniwa आमचो हात आमच्या काळजात देऊन त्या जेजू लागी म्हणया वळा. बगस सोम्या जेजू आज आमच्या जवळकलांच्या दाय दखय तुझी काकूत आमच्या देवय त्यो रक्तान आमकां नितळ कर, आशिर्वादांनी भर. आमचे सगळे वाचे उक्ते कर, सगळे उण्या पोणसकत काय पयस कर. आमचे सांकळ तुटय तुझ्या नांवान आज मागता. दैवीक सत्यान तूं आमकां भर, दैवीक कृपेन तूं आमकां भर. सगळे उण्यापण आमचे पयस कर म्हणून आमी गेले परतून मागता. हालेलुया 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 हालेलुया.
श्रबांतर मारी नरक्रांतला केरीला हालेलुया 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 वाईट सवयींतल्यान सुटला पाहिजे जेजू रागांतल्यान मसरांतल्यान आकारांतल्यान गर्भांतल्यान आमकां सोडाय जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर आयच्या दिसा आमचें मन परिवर्तन कर दुस्मान काय साडूक आमकां करपा लाभय जेजू आमच्या पातकाच्या भोवसणी आमकां लाभय जेजू नवे जिवीत आमकां फोव कर जेजू ठाकूर कर जेजू रक्तान आमकां नितळ कर अभिषेक कर जेजू आज आमी खंयची पेटिशन आमची जेजू म्हाका दिवचें नाका आज मागुया ही नितळ काळीज म्हाका रसून दी एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल इतलेंच मागुया आमची मनां परिवर्तन जायची आमची काळजां बदलूंक जाय जेजूच्या मोगाचो गूंड अनुभव आमी करूंक जाय सांपोलां म्हळ्यार आसल्यारी जियेलरी त्या सोम्या खातीर आमी जिवंक जाय आमचे हात आमी जोडया निमाणें बेसांव दिवच्या पयलें हांव तुमकां सांगता की फलांतल्यान 5 दीस विशेष रितीचे मागणें आसता विशेष रितीचे कोणीय सुकय नाका जायते साम्स रिडींग आसा मागणें आसा रिपिटेशन मागणें आसा देखून एक पेटिशन स्पेशली मागणें आसा सुकय नासतना जायते बावणे हजार जाया आमचे तकले बादोवया आनी समेची निमाणी बेसा आमी दिवया तुझे मांस खाता तो केदीस मोराना तुझी वाटेन चलता तो दांटून पडना तुझे मांस खाता तो केदीस मोराना तुझे वाटेन चलता तो दांटून पडना पूजा देवा तुका नमस्कार आमकां मेळूंक रावलाय पवित्रताय गुपीत पूजा देवा तुका नमस्कार आमकां मेळूंक रावलाय पवित्रताय तुज्या मोगाचे न्हू आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणया फादर हेनड्रीक आनी तशेंच देव बरें करूं म्हणया ह्या 40 दीस आमकां आदार दिला जण एकल्या ह्या सकांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणया आनी सोम्याची वेसनार आशिर्वादां तांचे जिविताचेर मागया ताचे मिसांव कामान देव तांकां आशिर्वादीत करून सुफाळ जावं दी तशेंच फाल्यांतल्यान 5 दीस विशेष आराधना आसतली सुकय नाकात म्हज्या मोगाचे न्हू आनी जाता तितली भाव भयणी ह्या दिसांनी कुमसार जाया जाता तितली भाव भयणी कुमसार जाया आनी एक नितळ काळीज आमच्या सोम्याक आमी दिवया जायती दैवीक सकत आमच्या जिवितान ह्या दिसांनी वळोन येताली आनी कोणाय खंयची टेस्टिमनी देवान तुमकां बरेंपण लाभयलां तुमी आमकां वॉयस मेसेज या व्हिडिओ ऑडियो तुमी धाडयेत जण एकल्यांक देव बरो दीस दी